शेटगांवकर हांगा 27 ऑगस्ट 2024 आनंद अपटाउनान प्लॉट घेतलेलो आनी परमिशना खातीर एप्लाय केल्ले. PDAन इमिजिएट दिले, हेल्थान इलेक्ट्रिसिटीन सगळ्यांनी इमिजिएट दिले आनी पंचायतीन आमी डिसेंबर 4, 2024 इन्वर्ट केल्ली फायल. 15 म्हयने जाले आमकां, म्हणजे आमकां सतयली, दिवकूच ना लायसन्स, हें हाड तें हाड तें हाड करून. मागीर आमी रीट पेटिशन फायल केलें कोर्टान, बॉम्बे हायकोर्टान फायल केलें आनी आतां 15 म्हयन्यांनी आयज आमकां मॅडम पॉलीन आनी डेप्युटी सरपंच सर तुळशीदास नायकान आज म्हाका 15 म्हयन्यांनी आयज लायसन्स हँड ओवर केला. सो तांकां हांव थँक्स म्हणटा आनी स्पेशल थँक्स टू आनंद बोस सर, ताणें आमकां खूब मदत केली. कितें अशें रिजन्स अशें तुमकां सांगलें? काय खबर ना, आमकां काय खबर ना. आमी जस्ट वयताली येताली, आमकां काय खबर ना रिजन कितें तें. पण तुम्ही आता 15 महिने काढले, आता यो वस तुमकां काढूंक लायले ते जाल्यार एक लायसन्सा लागो. लायसन्स कसले लायसन्स आशिल्ले? कन्स्ट्रक्शन, हाऊस Construction. कन्स्ट्रक्शन. हय आणि कितें रिजन सांगताले तुमी गेलेले फॉर? ना, मेळटले कितें मेळटले ते आता? लायसन्स मेळटले वो आनी कितें? लायसन्स दिले न्ही आमकां आयज ती. ना तेन्ना मेळटले म्हणटाले हय तशेंच सांगताले न्ही, सारकें क्लियर काय सांगनासले तशें. आनी आतां आमी रीट पेटिशन फायल केल्ले बॉम्बे हायकोर्टान पळय, ते आतां हांव विड्रॉ करतलें. सो म्हाका लायसन्स मेळ्ळें न्ही, सो हांव विड्रॉ करतलें आतां. पळय कितें जालें, हो एक हांगा डेवलॉपर आनंद अपटावन, तेणें आपले पिडयेंतल्यान लायसन्स हाडलें आनीक पंचायतीन दिलें. आतां डेवलॉपर म्हणटकीर बारीक बारीक प्लॉट ते व्हडले न्हू ते, आनी चडशे गोंयच्या लोकांनी घेतलेले आसा. ते करता आसतना तांकां पयलीं सांगलें की तुमी सब डिविजन हाडात. सब डिविजन करता आसतना तांकां सांगलें प्रोविजनल आनी फायनल NOC हाडात. सो ते डेवलॉपरान डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन हाडलें की बाबा एका सब डिविजनाक पंचायतीची प्रोविजन आनी फायनल लागना. सो तांकां क्लियर कट हें दिलें आनी तें PDAकूय दिलें. सो PDAन तें तांकां जालें तुमकां ती गरज ना, कित्याक इट कम्स अंडर लँड डेवलॉपमेंट कोडान येता 2008-2010. आनीक तेजे नंतर कितें जालें, डेप्युटी सरपंच गिरीश पिल्ले आशिल्लो आनीक सेक्रेटरी ग्रामसेवक आशिल्लो ऑरवील वालीस. सो तेंच्यांनी ताका कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें प्लॉट करपा खातीर, सब डिविजना खातीर कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें. आनी ताणें एक पोर्टल एंट्रन्स हें दिसता तें मुखार, ताका तेणी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिलें. तेजे नंतर ताका ऑक्युपन्सी दिली आनी लोकांनी तमाम सगळ्या गोंयकारांनी चडशे प्लॉट घेतले हांगा. आनी जेन्ना शामल लाडू गांव आसा ते पळय, आतां आमी ताका ते पंचायतीन एक्चुली हांगा एक सेरेमनी केली आमी की बाबा हांगा ताका एक टायम असो आशिल्लो की हांगाच ह्या बिल्डरान तांकां भायर दवरलेले, गिरीश पिल्ले, डेरिक वालीस आनीक ऑरवील वालीस जेन्ना इन्स्पेक्शनाक येयल्ले इलिगली, तांकां भायर दवरले. म्हणजे ह्या जाग्यारच लोकांक कळपा खातीर बाबा ते अशें कशें सतयता लोकांक ते, ताका लागून आमी हांगाच ताका तेणी एक्चुली पंचायतीन घेतली ती. थंय येवन ताणें सगळे सोपस्कार पूर्ण करून ताका सगळे पेपर लावन ड्यू रिजोल्युशन घेवन आनी ड्यू फीज भरून ताणें ते पंचायतीन घेतलेले आसा. सो आज हे लोकांक कळपा खातीर की हे गिरीश पिल्ले आनी हो डेरिक वालीस एलॉंग विथ ते ग्रामसेवक लोकांक कशें सतयता ते करपा खातीर हे आज हांगा आमी घेतलेले आसा. सो ताका हें दिलेंच. बट जेन्ना लोकांनी प्लॉट घेतले आनी तेणी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स अप्लाय केले, आतां हेणें बाय 2024 4 डिसेंबर 2024 कन्स्ट्रक्शन लायसन्साक अप्लाय केले पंचायतीन. तेणें पिडयेंतल्यान लायसन्स घेतलेलें कितें, आनी मागीर अकस्मात हेणें म्हणपाक तुमी हेका सांगपाक की तुमी बिल्डराक हो गिरीश पिल्ल्यान हो डेरिक वालीस तेदे टायमार जेन्ना डेवलॉपराक लायसन्स दिता तेन्ना डेप्युटी सरपंच म्हळ्यार एक्टींग सरपंच आशिल्लो गिरीश पिल्ले. आनी मागीर हेंका जेन्ना हेंचो टर्म येयलो कोणें प्लॉट ओनराचो, तेन्ना डेप्युटी सरपंच एक्टींग सरपंच आशिल्लो डेरिक वालीस. हे दोगूय बरोबर रावन ते सगळे पंचायत लुटपाचे, कशें लुटपाचें तें हांव सांगता. पंचायत आनी लोकांक लुटपाचें कामां केल्लीं आसा म्हणून तांकां आयज नो कॉन्फिडन्स मारून सकयल उडयल्ले आसा. आनी न्यू पॅनल येवन काल आमची मिटींग जाली आनीक सगळे सोपस्कार पूर्ण करून आमी तांकां आज पयलें लायसन्स आमचे गोंयकाराक गरीब लोकांक आमचे शामल लाडू गांवसाक दिल्लें आसा. बांदू ताका घर म्हणून. आनी सांगपा सोदतां
की जेन्ना हांकां पळय कन्स्ट्रक्शन लायसन येयलें तेन्ना कन्स्ट्रक्शन लायसना परत ताका प्रोविजनल आनी फायनल एनओसी घेवन येवपा लायली परत ते डेप्युटी आमचे डायरेक्टर ऑफ पंचायताक गेले परत ते PDN गेले लॉ डिपार्टमेंटान गेले आनी तांकां सांगलें तेंचे कडल्यान हाडलें की बाबा हे आमकां कांय गजाल लागना आनी पंचायतीक तेणी सबमीट केले तरी आसतना ताका फाटले 14-15 म्हयने हॅरेसमेंट केले ह्या डेव्हलपरान मोविन गोदिनो पंचायत मिनिस्टराकय बरयलें बाबा तुजी पंचायत आसा हे अशें अशें करता गिरीश पिल्ले आनी डेरिक वालीस अशें सतयता आनी तूं तेंचेर एक्शन घे सो तो एक्शन घेवना म्हणून मागीर ताणें विजिलन्सान केस केली ह्या डेव्हलपरान हे सतयता म्हणून लोकांक डेव्हलपराक आनी प्लस ह्या लोकांकय सतयता म्हणून सो डेव्हलपर आपूण गेलो डेव्हलपर आपूण गेलो आनी तेणें हो पळय ऑरवील वालीस आशिल्लो ग्रामसेवक म्हणल्यार सेक्रेटरी तेजेर केस केली आनी तो सस्पेंडय जालो ह्या प्रोजेक्टाक लागून सस्पेंड जालो ऑरवील वालीस सस्पेंड आसा तो आजुनूय सो म्हणटरीत तें आतां कितें जालां हेणी कितलेय लोकांक सतयलें कितें सतयलें सांगता मोविन गोदिनो कितें सांगता की 8 दिसांनी मिटींग काडात विकान 1 आनी म्हयन्यान 4 पूण हे 8 म्हयन्यांनी 4 मिटींग काडटाले म्हयन्याला आयकनाशिल्ले ते म्हणटा 15 दिसांनी लोकांक लायसन दिया 15 दिसांनी लोकांक लायसन दिया हे 15 म्हयने सुद्दां दिनाशिल्ले ह्यात कितें मोविनान तेजेर ना कितें जाता मोविनाकय कळपा जाय तूं मिनिस्टर तूं गोंयचो मिनिस्टर आनी ही पंचायत तुज्या अंडर येता आनी हे तुका सपोर्ट करतले हेंकां मातशें कित्याक तुजें नांव पिड्यार जाता हांव परत सांगता आमकां मोविनाचेर कांय ना आमकां पंचायत मिनिस्टराचेर कांय ना पूण हे गिरीश पिल्ले सारके डेरिक वालिसा सारके तेजें नांव पिड्यार करतात 15 म्हयन्यांनी तूं जेन्ना 15 दिसांनी हेका लायसन दी म्हणटा आनी 15 म्हयने दिना मागीर तेंचेर एक्शन जावपा जाय मोविन गोदिनो कितें सांगता की मोविन गोदिनो डायरेक्टर कितें सांगता मेमोरंडम काडटा आतां पंचायत जेन्ना उडयली मार्च 30 तारखेर मेमोरंडम कोणा सेक्रेटरी काडटा 1 काडटा 2 काडटा आनी 15 दिसाच्या प्रोविजनान विदीन 3 days तूं लायसन दी म्हणटा आतां तो सुद्दां आमकां एक मुद्दो मेळ्ळो दिवपाक तेंचे कडेन सगळें लायसन आसा दिवपाक लायसन सगळें आसा म्हणून आमी दिवपाक कितें जालां आतां आमी सगळ्यांक नोटीस धाडलां जे पळय 15 दीस डिमींग प्रोविजनाचेर गोंय वचपाक जायना सगळ्यांक नोटीस धाडलां की बाबा ही पंचायत अशी जाल्ली प्रॉब्लम आशिल्ले पंचायतीन नो कॉन्फिडन्स मारलेले हांगा ऑडिट जावनाशिल्ले हांगा ग्रामसभा जावनाशिल्ली हांगा मिटींग जायनाशिल्ले म्हणून तुमी मातशें रावात जशी ही पंचायत परत रिकॉन्स्टिट्यूट जाली आमी तुमकां लायसन दितले म्हणून आता लायसन तुम्ही कालची मिटिंगेत पास केलं कालची मिटिंगेक आमी सगळे जो पळय एजंडा पळय सेक्रेटरीचें काम कितें आसता जो एजंडा फाटले 2.5 म्हयन्यांनी येयल्लो मिटींग जावनाशिल्ली 2.5 म्हयने तो एजंडा प्लेस करपाचो हेजेर मिटिंगेचेर आनी तो बॉडीन येवन पंचायतीन ज्या दिसा मिटींग आसा ती डिस्कस करपाचें ते भशेन सेक्रेटरी आमचो योगेश फातर्पेकर म्हणून बरो सेक्रेटरी आसा तेणें सगळे लोकांचे जे कितें प्रपोजल आशिल्ले ते मिटिंगेन प्लेस केले आनी आमकां सगळ्यांक तेणें नोटीस धाडली की मिटींग 22 तारखेर काल मिटींग जाली आनी आमी शक्यतो सगळ्यांचेर हांगा पास केल्ले आसा जेंकां जे एलिजिबल आसा एक सांग पास म्हाका केल्ले ह्या अपटावनान इतले जाणांनी प्लॉट्स घेतले आसतले आयज 1 लाख दिला तुमचे आतां सगळ्या फाल्यां तेंचे आसतले सो तेंचे सामके काय ज्या भाशेन करूंक जाय त्या भाशेन तेंची लायसन्सां मेळटली तेंकां हे प्लॉट पळय आसा न्हू हे अपटावनान कोणाचोच कांय इशू ना कित्याक तांकां सगळ्यांची परमिशन दिल्ली आसा हांगा कांय इशू ना म्हणून तर तेणें हे पोर्टलाक ऑक्युपन्सी दिली मार्के इशू ना इशू आसल्यार तुमी अरे तेजो जर बिल्डराचो इशू आसल्यार हे लोकांक कित्याक सतयतात सो आतां उरलेल्यांचे तुम्ही हे आमी परमिशन आज कित्याक दितले केला सगळ्यांनी जितल्या लोकांनी कोणाले पळय सिंगल ड्वेलिंग आसा कितें आसा तुमी येयात तुमी एलिजिबल जर आसा न्हू आमी कांयच तुमकां हॅरेसमेंट करता आसतना मिटिंगेक घालतले आनी तुमचे इमिजिएट करतले पण 15 महिने कित्या खातीर अशें अटक जालें कितें ऑब्जेक्शन जाल्ले जावं कितें आसलें तेंचे मरे कितें आसता हेंचे सगळ्यांक फामाद जाल्ले आसा हे गिरीश पिल्ले आनी डेरेक वालीस पळय आहा न्हू ते फामाद जाल्ले आसा तेणी लोकांक कशें एक वर्साची फायल मिटिंगे घालनासतना दवरलेली आसा आतां आमी जेन्ना एजंडा काडलो पयलो एजंडा ह्या दोगांकय दिलो एजंडा जेन्ना पळय सेक्रेटरीन काडलो पयलो एजंडा हेणी रोखडोच सांजचो तो व्हायरल केलो पळया सगळे बिल्डराचे फायली येयल्या सगळे हें केलं अरे सेक्रेटरीचो तो कायदो मरे दिवपाचो हेजेर घालपाचो तूं यो मरे मिटिंगेक आनी तूं पास करप नापास करप तें तुजें काम कोण इलेक्टेड मेंबराचें तुमी सोशल मिडियाचेर घालता सोशल मिडियान आमचे बॉडीचें नांव पिड्यार करता पळया ते बिल्डरांचे सगळें येयलां म्हणून दाखयता सोशल मिडियाचेर हे आमी 4 वर्सां तुमी आसतना आमी ओपोजिशन आसतना कांय करूना केन्ना कित्याक तुमी बिल्डराचे फायल्योच घालिनाशिल्ले एजंडाचेर तुमी एनी आदारा घालून पास करताले ते कोणाक कळपाक दिनाशिल्ले एटलीस्ट आमी आतां येवन
फायली तरी घालून सगळे हेचेर एजंडाचेर आमी पास तरी करता आनी तुमकां आपयता डिस्कशनाक यो म्हणून. तुमकां तें नाका. आनी काल तेणें कितें केलां, 22 तारखेर मिटींग आशिल्ली न्हू. आतां डायरेक्टर आनी BDO सांगता की तांकां विदीन 3 days दी म्हणून सांगता सेक्रेटरी डेमिंग प्रोविजनाचेर. आनी हे सांगता 15 म्हयने आडयलेले हे सांगता दोगी डॅरिक आनी गिरीश पिल्ले सांगता डायरेक्टर आनी एका BDOक तेणें कंप्लेन घातला की ही मिटींग जावपाक दिवची न्हू म्हणून. कंप्लेन घातला कित्याक हे सारकें ना म्हणून. कोर्टान आसा, हें आसा, तें आसा. कोर्टान कोण आसा? आतां पुरवांकरा आसा. पुरवांकरा कोण तरी एकटा RTI एक्टिविस्ट कोर्टान गेला. कितें म्हणून गेला? थंय 2.5 कोटी हेणे अफरातफर केल्या. कोणे? गिरीश पिल्ले, ऑरवील वालीस आनी डॅरिक वालीस. 2.5 कोटी पुरवांकरा कडेन अफरातफर केल्या. तेंचेर इन्क्वायरी जावची म्हणून. हे सांगता कितें? ते फायल दिवची न्हू म्हणून, ती पास करची न्हू म्हणून. आतां बिल्डराची आमी फायल चॅक करताले. तुमी या मरे, तुमी बसात. तुमी सांगता कितें? पयलीं तांकां 15 म्हयने दिनात आनी जेन्ना आमी मिटिंगेन घालता तुमी सांगता ते दिवचे न्हू म्हणून. लोकांक तुमी सांगपाकच शकता. तुमकां जे पळय कितें प्रसाद पडनाशिल्लो, तुमकां दक्षिण पडपा ते पडना म्हणून तुमी ते लोकांचे आडयतात. ओके, जोशीदास आनी एक विशय पळय म्हणटा कशें आसता, जें पळय कितें बरें चल्लां तें सगळें इलेक्ट जाल्यार बरें करपा खातीर लोकांनी तांकां बरें करपाक हाडलां. आतां हेंची दोगांची मेंटेलिटी जर तशी आहा ती आनी तेंचे बरोबर बाकीचे कितें रावतले? सो तूं सारकें सांग आतां आमकां फुडलें कितें 1 वर्स बरें उरलें तें बरें काम करपा लागून. सो सारकें सांग आमकां ते तुज्या ग्रुपान येयल्या तुमच्या ऑफकोर्स तो दिसता म्हणटा येयल्याच न्हू. दिसता. दिसता न्हू सगळ्या. सो तुमी कितले जाण जाले आतां तुमी कितले जाण तेंकांच विचारपाचें तें कशें आसा तें. तुमी तेंचे कडल्यान घेया कितें. आमी आसा तशें आसा. पंच वॉर्ड नंबर 1 से आमकां लोक सगळे निवडून कित्याक दिता की लोकांची कामां जावपा जाय आनी ती बेगीनच्या बेगीन जावपा जाय. सो सगळे पंच मेळून आपल्या वॉर्डान कामां करीत आसले आनी जो आमी लिडर निवडून दिता तो लिडर व्हडली डिसिजनां घेता की व्हडले प्रोजेक्टाक लायसन दिवपाचें ना दिवपाचें हे डिसिजन घेता. लास्ट 3.5 वर्सां गिरीश पिल्ले आनी डॅरिक वाज डेप्युटी सरपंच आसले. यांच्यांनी कामां केली ना, भरपूर कामां केली. आनी आतां न्यू जे पॅनल येयला ते तुळशीदास नायक, पावलीन हे सरपंच आहा यांची पॅनल आहा. सो आमकां जाय की ती आतां कशी घडोवन हाडटली, कामां कशीं घडोवन हाडटली फास्ट सगळ्यान. ते कित्याक ताका एकूच वर्स उरलां आनी कशें फास्ट ती कामां करतली हेंवूय आमकां पळोवपाक जाय. सो आमी तेंकांय तेंको दिला बाबा तुमी कामां कराल. आमकां बेजिकली कितें जाय, लोकांची कामां जाल्ली जाय. सो आमी तेंच्याय फाटल्यान ना की तेंकां 1 वर्स दिलां तेंच्यांनी कामां करून घेवची फटाफट. त्या खातीर आमचो तेंको तेंकां आहा सद्या आहा. आनी दुसरी एक श्यामल लाडू तेजें कितें जालें तर तेंच्यांनी जेन्ना एप्लाय केल्लें ते आमी हांवें गिरीशाक सांगलें की डॅरिकाकूय सांगलें बाबा तेंचे गोंयकार ती आनी तेंचें तें लायसन क्लियर करपाक. पण तेंचे सम टॅक्निकल प्रॉब्लमाक लागून ते म्हणल्यार आमी क्लियर करूं शकना. मे बी आमकांय तितकें टॅक्निकल खबर ना. सो त्या टॅक्निकल प्रॉब्लमाक लागून तेंच्यांनी ते क्लियर करूना अशें ते म्हणटात. सो एनीवे म्हाका आयज आपयलो तुळशीदासान की एक बरें आमी काम करता की फर्स्ट लायसन श्यामल लाडूक आमी गवस लाडूक दिता. त्या खातीर तूंय यो आनी तूंय तेंकां तातूंत सहभागी राव. ह्या खातीर म्हाका आपयलो. सो हांव हांगसर ह्या खातीर येयलां की एक बरो दीस हो. एक लायसन कोणाक जें मेळना ताका आयज आमी दिलें. म्हणजे पंचायत बरें काम करीत आसता आनी हेचे फुडेंय करतली. अशीं लोकांची कामां आडून उरपाना कित्याक सम टॅक्निकल कितें आसलें तें बेगीन बेगीन सॉल्व करून ती कामां. आयज पंचायत बरें काम करतालो इतलो तें बरें करनासले ना अशें टॅक्निकल कितें तरी प्रॉब्लम आसा अशें त्या खातीर म्हाका तरी सांगलां. पण हे सारकें 15 उरलें अशें. तुमकां मातशी तरी खबर आसतली जेन्ना एक घर बांदता जाल्यार लायसन्स कशें आसा तें. सो हें टॅक्निकल म्हणटा तुमी 15 म्हयने धरप एक लायसन्स. न्हय पण आतां लायसन्स जेन्ना तेंच्यांनी एप्लाय केलें बिल्डर जेन्ना एका कोर्ट हितून वयता न्हू ते बिल्डर सांगता बाबा हें सगळें आसा. असले म्हणून ते कोणी म्हणटा बिल्डर सारको आसना हिंगा बिल्डर वयता म्हणटा सो न्हू. बिल्डराचे कांयच प्रॉब्लम नासले. तूं मान्य आहा तुका. म्हाका मान्य आसा बिल्डराचे कांय व्हडलेशे प्रॉब्लम सो हेका हितून प्रॉब्लेम कोणें केले तर प्रॉब्लेम आतां पळय सांग हांव तुमकां डिटेल कशें सांगू शकना. रुलिंगान आसून तुकाच खबर ना सायबा. ना थोडी गोश्टी की आमकांय कळनासल्यो कितें. सो मान्य आहा तुका सांबे पंचायतीन कंटिन्युअसली बसनासले. सो कोण कोणाचो राग काडटाले. बरे कितें प्रोग्राम्स आहा बरें कामां करपाचें त्या टायमार वयताले ती कामां करून आपटून येतालीं की आमकांय आमची कामां आसता. सो पंचायतीन कंटिन्युअसली बसूंक शकनासले आमी. सो बेजिकली सेक्रेटरी डिसिजन घेतालो. सरपंच डेप्युटी सरपंच डॅरिक वाज हे डिसिजन घेताले. सो हे क्लियर करताले. तुळशीदासान आतां जितलें उलयलां तेजें नांव घेवन हेणेन अशें केलें तेणें तशें केलें तेतून तूं भागी आहली.
सी आमी लोकांची कामां आनी बेगीनचे बेगीन कामां करपाक आमी सदींच सपोर्ट करता. तितून तेणी केला तितून काय आमी नाही. फाटल्यान ओडना कोणाक, आमी कामां बंद करना, कोणाचीच कामां बंद करना. आमकां जाय लोकांची बेगीन बेगीन कामां जावन तेंच्यांनी फटाफट घरा बांदून ते आमचे गोंयकार. आनी ह्या प्लॉट हे जे अपटावन आहा म्हाका आतां कळ्ळां की 95% गोवन आहा आनी आमी गोंयकाराक सपोर्ट करपाक जाय. कित्याक आज अशें जाला की जे प्लॉट्स आहा ते एक्झॉबरंट रेट्स जाला, एक करोड बी रेट्स जाला, ती गोंयकारांक पॉसिबल ना. हे अपटावन आनंद बोसान हे कमी कमी रेटान आनी तांकां बरी फॅसिलिटी दिल्या. सो बिल्डरान कितें केल्लें तें सारकें केल्लें. अशें म्हाका ताणें कमीत रेटान गोंयकारांकूच लागून हांवें प्लॉट्स विकल्या. मग ताका त्रास कित्याक केले तो? गजाल आनी बरी गजाल न्हू. मग ताका So त्रास ते कित्याक केले? गोंयकारांक तो फुडें हाडपाक सोदता. सो दॅट इज अ गुड थिंग. सो आतां तुमी तुळशीदासा बरोबरच रावतले मरे एक वर्स सी तुळशी सो मदें मागीर कितें आतां changes? 3.5 वर्सां गिरीश पिल्ले आनी तेंचे टिमीन काडल्या. आतां ह्या फाटी तुळशीसाय मेळ्ळा आनी तुळशीसाय 4-5 दीस हांव पळयता, तो सगळ्यांक घेवन डिस्कशन करून सगळें डिसिजन घेता. ही बरी गोश्ट आहा. गांवांक लागून तो बरें करतलो हिवूय म्हाका दिसता अशें. आनी आमी तेजे फाटल्यान 1 वर्स रावन पळयतले तो कसोय काम करतलो आनी तेजे फुडें मागीर आमी ताका फूल सपोर्ट दितले. तर काम जर बरें सी सगळ्यांनी कितें आहा, काम जो लोकांची कामां करता, लोकांक लागून वावरता, तेज्या फाटल्यान आमी रावपाकूच जाय. कित्याक आमकांय लोकांनीच अल्टिमेटली निवडून हाडलो. सो आमकां जाय की जी कामां लोक करता तेंच्या फाटल्यान रावपाचें. पूण पात्रांव जेन्ना तुमी म्हणटा लोकांक कोण काम करता तेज्या फाटल्यान 3.5 वर्सां कोणें काम केलें सारकें आनी कोणें काम करूंक ना सारकें, जेन्ना तूं तेंच्या फाटल्यान आहलो तेन्ना तेणी करूंक ना बरें. सी अशें म्हणणें की एक अनटुवर्ड इन्सिडेंट जाता एक खंयचो तरी, तूं यू कॅनॉट ब्लेम फॉर एंटायर 3.5 वर्सां तेंच्यांनी कांयच करूं. तेंच्यांनी केलां तेच म्हणटा आसतलें, तुका. बरें बरें काम केलां. एक खंयचो तरी इन्सिडेंट जाला आसलो आनी ताका लागून हांव म्हणजे माफी मागता म्हाजे तर्फे तांकां डिले जाले म्हणून. श्यामल गवस लाडू तेंचें घर डिले जालें, म्हाकाय वायट दिसता. हांव म्हाजे तर्फे तेंची माफी मागता. हेजे फुडें अशें जावपाक जायना पंचायतीन म्हणून आमी दक्षता घेता. लामाणी पयलीं 2 वर्सां हांव हे वार्डाचो मेंबर. आतां म्हाजी मिसीस आहा. आयज हिंगा येवपाचें कारण म्हणल्यार श्यामल लाडूचो आतां 15 म्हयने जाले इशू चालू आसलो हे प्लॉटाक लागून. सो आमकां बी बरें दिसना आसलें की कोण लोन काडून हे काडून प्रॉपर्टीज घेता, इतले डिले कित्याक जाता काय म्हणून. तेन्ना म्हाजी बायल सरपंच जाली. लास्ट मिटींग आमची देवची पयली तेन्ना तेजी एप्लिकेशन आयली की कित्याक दिना काय म्हणून. तेन्ना आमी डिस्कस केलें सेक्रेटरी वांगडा. हेजे पयलीं बी डिस्कस केल्लें हांवें सेक्रेटरी वांगडा आनी डेप्युटी सरपंच आनी गिरीश आमचो आसलो तेन्ना तेंच्या वांगडा डिस्कस केलें. तेंच्यांनी कितें म्हणून सांगलें की कोर्टान आसा केस, आमी दिवपाक शकना म्हणून. आनी लास्टाक जेन्ना म्हाजी मिसेस सरपंच आसलेले तेन्ना बी आमी सेम एका सेक्रेटरी रिक्वेस्ट केली की कशें सॉर्ट आउट करा तो प्रॉब्लम आसा तो. कित्याक लोक म्हाजे वार्डाचे 2 जाणांनी फायल घातलेले, ते म्हाजे घरा कडेन येताले केन्ना जातलें आमी लोन काडून जागो घेतलेलो आसा. सो आमकां ती चड लॉस जाता म्हणून. तेन्ना हांवें परत सेक्रेटरी सांगलें कशें भाशेन सॉर्ट आउट सॉल्व कर म्हणून प्रॉब्लम आसा ते. मागीर कितें सांगलें तेन्ना हो जावपाक शकना, कोर्टान आसा म्हणून तेणें आपल्याक हें केलो. जाल्यार तूं रिप्लाय कितें तर तेणी बरयल्लें दिसता लास्ट मिटिंगेक, कोर्टान आसा आमी दिवपाक शकना म्हणून. सो आयज हिंगा येवपाचें कारण म्हणल्यार आतां ताका लायसन्स दिलें फायनली पंचायतीन. आतां न्यू बॉडी येयला ती, तेंच्यांनी कितें प्लॅन करून खंयच्या बेजिसाचेर टेक्निकली विचारून हिंगा थिंगा टेक्निकली विचारून दिलां आसतलें तें कितें आसा बरें काय वायट म्हणून तेंचे. सो आयज हिंगा येवपाचें बरें गजाल कितें म्हणल्यार आतां म्हाजी बायल 3 फावटी विजिलन्सान वचून आयली. ती सारकें डिप्रेशनान गेला अशें कितें केलां काय म्हणून टेन्शनान आहा. आयज ती आमकां आपयलो श्यामल लाडून आपूण ती पेटिशन रिटर्न घेता म्हणून. तेका लागून म्हाकाय बरें दिसलें आनी ताकाय आज खुशीचो दीस आनी आमकांय खुशीचो दीस असोच विजिलन्सान परत वचून टेन्शन जावचे पेक्षा एकदां प्रॉब्लम सॉल्व जाल्ले जाय म्हणून. आनी जशें संतोष सरान म्हणलें की इतले म्हयने ताका डिले जाले म्हणून हे केलें, हांवूय मनांतल्यान ताका सॉरी म्हणटा. जाल्यार ताका जर दुख्ख जालें जाल्यार पंचायत त्रास करतले आनी तुमी सॉरी म्हणटले मरे बाबा. सॉरी हें सॉरी easy म्हणल्यार मरे. ताका त्रास जालो म्हणून. आतां ती येयला तेजें तोंड आतां हेन्ना म्हणल्यार नांव आयकतालें तेजें. आतां तेज्या फुड्यान पयलें आमी ताका ती तेजे भुरगे धाकटे भुरगे घेवन येयला. तेणी सांगलें आपल्याक आमकां की म्हाज्या भुरग्याचें फर्स्ट बर्थडे करूंक जाय आसलेलें आपल्याक. आनी अशें तेजें खूब स्टोरी म्हणल्यार आमी केन्ना तोंडान पळोवन आसलेलें ताका फेस टू फेस. ती येताली खंय पंचायतीन सगळें. आतां एक सांग, तुमी खंयच्या पॅनलाक आहात? ह्या सायडीच्यान रुलिंगान आहा ऑपोजिशनान आहा? आमी बरें करता तेंच्या वांगडा आसा सदां. बरें खूब सगळेंच करता. पयलें बरें करताले न्हू बरें तुमी? जातालें. आतां आतां बरें जशें संतोष सरान सांगलें की इतलें बरें केलें आनी एक एका लागून आतां पळय आनी हो स्टार्टूच जावंक ना मरे. खंयचें बरें करतालो तर पयलो एक आतां एक करता थिंगा आतां मरे बरें इतलें बरें रोखडेंच एक प्रॉब्लम सॉल्व जालो ना आतां. सो सगळें बरें जालें. ते जाता ते भाशेन ते बरें तितून करतले सगळ्यांचे. तुका दिसता तो करतलो म्हणून बरें ना? Ex-Punch, Ward number 9,
प्रेझेंट मेंबर ऑफ विलेज बायोडायवर्सिटी कमिटी ऑल्सो. ते एजंडा जे असतात पळय मिटिंगेचे तितून कन्स्ट्रक्शन लायसन्स असतं, ऑक्युपन्सी असतं, ट्रेड लायसन्स असतं, एनी अदर एजंडाज असतात, लोकांचे बारीक बारीक हाऊस टॅक्स ट्रान्सफर्स असतात आणि गांवच्या लोकांचे बारीक बारीक नेबर्साचे इश्यूज असतात. कोणाचे कंपाऊंड हांगा येयले ते येयले बारीक बारीक असतात, सगळे मिटिंगेन असता. ते मिटिंगेन आतां 2-2.5 म्हयन्यान 3 म्हयन्यान ते काय जावनातले उपरांत कितें जालें, लोकांचे जे सिंगल बेडरूम फ्लॅट बी घेतला पळय त्यांचे हाऊस टॅक्स ट्रान्सफर थांबले. तेजे उपरांत त्यांचे हाऊस टॅक्स ट्रान्सफर जाले उपरांत तांकां चेंज ऑफ नेम इलेक्ट्रिसिटीचेर जाता. ते सगळे सबसिक्वंट जे प्रोसिजर आसा पळय सगळे तांकां पाड पडले आनी सगळ्यांचे कामां जावना. तेजेन सगळो मेन इशू कितें आशिल्लो पंचायतीचो, गार्बेज इशू आशिल्लो. 2020-21 MRF प्लांट 100 मिटर दूर आसा पळय थंय दिसता पळय तुमकां, ते प्लांट जाल्ले जेन्ना MRF मटेरियल रिकवर फेसिलिटी जेन्ना कन्स्ट्रक्ट जाल्ले तेजे उपरांत म्हाका दिसता 6 म्हयने जाय सगळे प्लेसीन हाडपा खातीर. ई टेंडरींग बी सगळें जावपा जाय आशिल्लें. आयजून आतां 7 वर्सां जालां, 4 इयर्स आनी लास्ट 6 इयर्स जालां ते मटेरियल रिकवर फेसिलिटीचे गार्बेज कॉन्ट्रॅक्टाची ई टेंडरींग जावना. आनी ई टेंडरींग करपाक म्हाका दिसना व्हडलें काय न्यूजान घालपाचें आनी सगळे प्रोसिजर फॉलो करून ई टेंडरींग केलें जाल्यार आनी मटेरियल रिकवरी फेसिलिटी आसा जाल्यार कोणूय येतले करपाक न्ही गार्बेज कलेक्शन आनी सेग्रिगेशन करपाक आनी सगळें कंप्लायन्स करपा खातीर. ते कंप्लायन्स केल्यार गांवाक बरें जायना, गांवाचें बरें उद्धार जातालें आनी गांवाक नीट एंड क्लीन जातालें आनी सांकवाळाचें नांव गांवाचें नांव वयर येतालें. तें सगळें जावना. आनी उरलेलें हेर जें काम आहा बारीक सिंगल हाऊस टॅक्स ट्रान्सफर बी तेका 2-2, 2.5-3 म्हयने रावपा लागले. इट इज पॅथेटीक. This is not a way a government or a local panchayat body should function. So it has been a troublesome for सगळ्यांक खातीर overall. ओके थँक्यू.